मगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागता पळय सभा जेजुराचे परबाचरण कर तो सर्गा संवसाराचो राजन आसा आमच्या जिविताचो राजन आसा म्हण आमकां प्रगटून आसा त्या देखून आज आमकां व्हरतो संतोश आनी अभिमान भोगूंक जाय आमी जेजुराची प्रजा जावन ह्या संवसारांत जिवन आसा देखून ते देखून जायते ह्या संवसारांत आयले आनी गेले आनी तांच्या मना नंतर तांचें जिवीत अखेर जालें पूण जेजू ह्या संवसारांत हे 2000 वर्सां पासार जाल्यारय ताची राजवटकी आनी ताचें जिवीत आमचे मदें जिवें आसा आनी ताची राजवटकी आमच्या जिवितांत तशें पयस बी सगळ्या संवसारार वाडत आसा आनी चडत आसा तर आमी जेजुराचें कितें विशेशता पळयता आयच्या पयल्या वचपांत आमी पळयलें इस्रायलीचे मुखेली दाविदा सरशी येतात आनी सांगतात तुवें आमचो राय जावंक जाय ह्या वेळार सावलांचो राय जावन आसल्यारय दाविदाक ते विंचून काडतात कित्याक दाविदान आपल्या जिविताचे रिस्केर घालून गुलियाता विरुद्ध झुजून घेवन इस्रायल प्रजेक केल्लें तर हें पयलें वचप आमकां सांगता की जेजू ह्या संवसारांत आयला दावीद रायाच्या की वर्त्या मापान आमकां राखूंक आनी सांबाळूंक जेजून आपलें जिवीत समर्पून आमकां पातकांतल्यान सोडयला आनी आमकां ताणें बचाव केला आनी आमकां पातकांतल्यान ताणें सोडयला म्हणून हें पयलें वचप आमकां हो संदेश प्रगटता आयच्या दुसऱ्या वचपांत सांपलो आमकां सांगून आसा देवान आपल्या पुता ह्या संवसारांत धाडलो आमकां पातकांतल्यान सोडोवच्याक जेजू ह्या संवसारांत आयला आमकां भांगर रुपया दिवच्याक न्हय बगर ह्या संवसारांत तो आयला आमकां पातकाच्या काळोखांतलें भायर काडून उजवाडा सरचें हाडच्याक जेजून कुर्सार मरून आपलें रगत व्हरून आमची पातकां बोगसून जेजून आमकां बापा लागीं राज्य केलां म्हणून हें दुसरें वचप आमकां सांगून आसा तशें आयच्या वांजेलांत आमी पळयलें जेजू कुर्सार कळोन आसतना ताच्या उजव्याक आसल्या चोरान जेजू लागीं मागलें आनी जेजून ताची पातकां बोगसून घेवन त्याच दीस तूं सर्गीच्या राज्यांत आसतलो म्हूण घेवन ताका नवें जिवीत बासयलें तर जेजू ह्या संवसारांत आयला आमचो मोग करच्याक आमचें बरेंपण करच्याक सगळें ताचें जिवीतच ताणें आमच्या बरेपणा खातीर खर्चिलां जेजू सांगलें आसा हांव आयला तुमी जावन म्हजी सेवा करच्याक न्हय बगर हांवें जावन तुमची सेवा करच्याक अशें जेजू ह्या संवसारांत येवन घेवन ताणें आमचो मोग केला आमचे खातीर तो जियेला तशें जेजू ह्या संवसारांत आयला आमकां सर्वांची पातकां बोगसूच्याक आनी देवा लागीं राज्य करच्याक जेजू लागीं खंयचे पातकी व्यक्ती आयल्यारय जेजून तांकां तिरस्कार करूंक ना तांकां बोगसून घेवन तांकां नवें जिवीत जेजून दिल्लें आसा तशें जेजू ह्या संवसारांत आयला आमकां सर्वांक नवें जिवीत दिवच्याक जेजू सांगलें आसा कोण म्हाका सतमंता ताका हांव ससण्याचें जिवीत बासयता तर जेजू राय जावन घेवन आमचें बरेंपण करच्याक तो आयला जेजू राय जावन आमकां पातकाचें बोक्षणें दिवंक आयला जेजू राय जावन आमकां नवें जिवीत सर्गीचें जिवीत दिवंक तो आयला तर असलो राय आमचो जावन आसा आनी असल्या रायाची प्रजा आमी जावन आसा ते देखून आमी जेजू रायाची प्रजा जावन आसा म्हणून आमी संतोश पावया आनी जेजू रायाचो आमी फाटलाव करया तुमकां सर्वांक जेजू रायाची बरी परब हांव मागतां